सदां सकाळीं चली म्हाका नवी नवी चॅलेंज दिता. आयची चॅलेंज, मम्मी टिफीन म्हाका टेस्टी जाय आनी बोरिंग आसपा जायना. आनी खरें सांगू, ही चॅलेंज म्हणल्यार म्हाका ऑफिसाच्या मिटिंगा परस चड डिफिकल्ट लागता. म्हणून आज हांवें केलो ताचो फेवरेट सुपर क्विक आनी इझी एग फ्रायड रायस. बासमती तांदळाचें शीत केलें आनी वाळून घेतलें. मागीर गाजर, कॅप्सिकम आनी स्वीट कॉर्न बॉयल केले. स्टीमूय केल्यार जाता. मागीर एक कडायेन इल्लें तेल घालें. मागीर तातूंत इल्लो कांदो घालो. कांदो मातसो तांबूस जातकच तातूंत होममेड आले लसणीची पेस्ट घाली. हांव सदांच फ्रेश घरान केल्ली आले लसणीची पेस्ट घालता. भायली बाजारांची घालना. ताका टेस्टी आसना आनी तातूंत प्रिझर्वेटिव्हस आसतात. मागीर उकडील्ली भाजी घालून मिक्स केलें. सोया सॉस आनी चिली सॉस घालून मिक्स केलें. टेस्टा खातीर मिरयां पिठो आनी मीठ घालून बरें करून मिक्स करून घेतलें. मागीर 2 तांतयां फोडून घालीं. ताचेर इल्लोसो मिरयां पिठो आनी इल्लेशें मीठ घालें आनी बरी करून तांतयां स्क्रॅम्बल केलीं आनी त्या भाजयेन मिक्स केलीं. मागीर शीत घालून मिक्स केलें आनी कोथमिरेची भाजी घालून गार्निश केलें. सांजचें म्हाका येवून सांगलें, मम्मा टिफीन सामकें यम्मी आशिल्लें. तुमकां ही रेसिपी आवडली जाल्यार व्हिडिओ लायक करात आनी म्हजो YouTube चॅनल सबस्क्रायब करात.